आनंद बाब इलेक्शन लागीं पावला, वोटींग वोटींग लागीं पावल्लें आसा. सो तुमी पात्रा वांगडा जायतीं वर्सां जीं आसा हीं पळयल्लीं आसात. फोंड्यां कशें आशिल्लें आनी फोंड्यां आतां कशें जालां. सो ह्या बद्दल तुमकां भरपूर माहिती आसा. कारण जेन्ना तुमी कावन्सिलर जाले, चेअरपर्सन जाले, तेन्नाय तुमी लोकांच्यो ज्यो कितें समस्या आसा ह्यो पयस केल्ल्यो आसात. आनी तुमकां ज्यो समस्या आसा फोंडेच्यो ह्यो खबर आसा. सध्या आयज पात्रांवाचो पूत रितेश बाब हाका टिकेट मेळिल्ली आसा. आनी कितें दिसता कशा पद्दतीचें वारें आसा फोंड्यान? पळय, सगळ्यात पयलीं हांव गोंय राज्याचे आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष अब्दामू नाईक हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तांणी जेन्ना 14 ऑक्टोबरा ह्या दिसा बाब रवी नायकाचें निधन जालें, ताजे उपरांत हांगा हें बाय इलेक्शन जाता म्हणून सगळ्यांक खबर आशिल्लें. आनी त्या प्रमाणे बाय इलेक्शनाची डेट सुद्दां आयली 9 एप्रील आनी एक 4 दीस उरला इलेक्शन. आनी बाब रितेशाचो प्रचार जो चल्ला आनी सांगपाचें इतलेंच की बाब रवी नायकाचें कार्य हांवें स्वता फुड्यांच्यान पळयलां. हांव 1994 फ्रॉम 1994 ऑनवर्ड्स हांव तांचे बरोबर आसा. आनी जो कितें डेव्हलपमेंट आज फोंड्यान जाला तो सगळ्यांक दिश्टी पडटा हो तेंच्याच कारकिर्दीन जाल्लो आसा. सो ताणें फोंड्यान म्हणून न्ही अख्खं गोंयभर म्हणल्यार जाता अशें तेंचें कार्य आसा. आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आनी मुखेलमंत्री हांणी बाब रितेशाची विश्वास धरून तांकां आयज फोंडेची तिकेट दिल्ली आसा. भारतीय जनता पार्टीची उमेदवार म्हूण ताका जाहीर केल्लो आसा. आनी जेन्नाच्यान आमी प्रचार सुरवात केली न्ही सगळ्या लोकां कडेन बरो येवकार ताका मेळटा. लोकांची कित्याक रितेश हो आतांच नेवो येयल्लो असो मनीस न्ही. ताणें म्हाजे बरोबर भरपूर वर्सां काम केलां. हांवें पळयलें ताका कसलें एका आमी कितें आसूं कसल्या डेव्हलपमेंटा बाबतींत म्हणा कोणाली कसलीं फंक्शनां कितें आसूं तें बरोबर करताले. आनी तो 2 वेळा म्हाजे बरोबर टर्म म्हाजो जेन्ना आमी दोगूय बरोबर 2018 जेन्ना आमी पयले फावट जिखले तेन्नाच्यान आजू पर्यंत आमी कावन्सिलर म्हणा चेअरपर्सन तो 2 वेळा जालो, हांव 1 वर्स चेअरपर्सन जालो. सो आमी लोकांक केन्नाच दुखोवना. आमी सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन गेले. खंयच हांवें तरी केन्नाच खंयचो जाती धर्म भेदभाव केन्नाच केलो ना. हांव ऑपोजिशन सुद्दां केन्ना पळयनाशिल्लो. हांव सगळ्यांची म्हाजे कडेन जें जाता ती कामां करतालो. आनी बाब रवी नायकाच्या ऑफिसान सुद्दां हांवें आजुनूय लोक जे सगळे मतदारसंघाचे आयज एक आमकां लागता मतदारसंघ कुट्टी खांडेपार पंचायत आनी फोंडें मुन्सिपालिटी हे सबंद वाठारांत लोक म्हाका वळखता. आनंद कितें तें खबर आहा लोकांक. सो आमी लोकांक पावल्यात. केन्नाच कोणाचे आमी अशें बाबा आमचे कडेन जाता आनी कोणाक अशें धांवडून घालना, केन्नाच कोणाक त्रास करना. आमचे जाता ते प्रमाणे केला. आनी सांगपाचें इतलेंच की बाब रितेशाचो प्रचार बरो प्रचाराची बरी सुरवात जाल्ली आसा. आनी ताका लोक बरे येवकारता. आनी हे फावटी कमीच कमी म्हाका दिसता तो भरपूर अशें मतां घेवन आघाडीचेर तो निवडून येतलो. जेन्ना तुमी आयज घरान वयता तेन्ना लोकांचो कितें मागणी आसा आनी कितें सांगता लोक? लोकांची मागणी पळय हें कशें आसा, हे बाय इलेक्शन हें जे आतां फुडलो पिरियड आसा तो व्हेरी शॉर्ट पिरियड आसा. आनी सगळे लोकूच म्हणटा बाबा पात्रांव म्हटल्यार हें तुका जे खरें फावो जाय आशिल्लें तें हें तुका फावो जालो. आनी आमी तुजे फाटल्यान आसा. तूं कांय भियोनाका. आमी तुजे फाटल्यान खंबीरपणे आमी तुजे फाटल्यान आसतले. कित्याक तूं काम करतलो म्हणून आमकांय सगळ्यांक खबर आसा. अशें लोकांचें मत आसा. जे घरांनी आमी जे वयता लोकांक सगळ्यांक पुरेपूर खबर आसा. म्हणजे सगळे कार्यकर्ते सगळे झाडून प्रत्येक बूथ वायज वार्ड वायज म्हणटा तशें कामां लागलेले आसा. ओके. जेन्ना आमी पात्रांवाचो प्रचार पळयताले, जेन्ना पात्रांव प्रचार करताले आपल्या इलेक्शनाचो तेन्ना तुमी आसताले. सो पात्रांव जरी गाडयेन सुद्दां जर सायडीन वचून रावलो आसत जाल्यार त्याच पद्दतीची गर्दी जमताली. म्हणजे पात्रांवाक खंय प्रचाराची गरज नाशिल्ली फोंड्या वाठारांत. सो आयज तो सपोर्ट पळोवपाक मेळटा तुमकां? हय. पूण एक सांगता पात्रांव तो पात्रांव. आनी पात्रांव हें नांवान कळ्ळें न्ही एक अशें हें आशिल्लें की खंयी वचों आमी गाडयेन जेन्ना खंय गेले आनंद बसतले या गेले वारकड्यांनी चडशे लागीं च्या घेवपाक गेले. च्या घेतली कळ्ळें न्ही. थंय च्या घेता पात्रांव येयलो म्हणून कळत. पात्रांव येयलो आरे पात्रांव येयलो कळ्ळें न्ही. अशें रोखडेच आजूबाजूचे जे लोक आसा ते जमताले. सगळ्या पात्रांव बरी हांसून खेळोन आमी ती बरी च्या बीन घेताले अशें कळ्ळें न्ही. आनी एक पात्रांव आसतना एक वेगळेंच अशें लोकां मदीं कार्यकर्त्यां सुद्दां एक उत्साह. आनी इलेक्शनां भोंवतना हांवें पळयलां की सकाळ फुडें जेन्ना 7-8 भायर सरप साहेबाचें इलेक्शन अशें इलेक्शन म्हणा न्ही अशें जत जें काम चालू आसतालें. पूण सकाळ फुडें खंय कितें तेजी दूरदृश्टी
आशिल्ली की मतदारसंघात खंय कितें कमी पडटा कोणाक केन्ना विचारप ना. आपूण स्वता वयतालो. जावं खंय धड कसोन पडल्या, गटर कितें जालां, कोणाक कितें समस्या कसली आसा, हांगा बाबा रिटींग हॉल जाय, सगळें तो स्वता आपूण वचोन थंय पळोवन तें करतालो. विरोधक म्हणून केन्ना पळयलें ना. विरोधात केन्ना पळयना. खंयचोच केन्नाच आजून पर्यंत हांवें पळयला खंयच्याच कोणाक तो विरोधक असो माननाशिल्लो. केन्ना कोणाक कितें म्हणनाशिल्लो. ती एक खासियत आशिल्ली पत्राची, कळ्ळें न्ही. सो केन्नाच कोणाकूच तो कितें तोडून दिनाशिल्लो, कळ्ळें न्ही. आमकां मरतो मार काय म्हळ्यार तुवें कितें केस हाडटा काय विचारतालो. ही पळय जेन्ना जेन्ना उलयतालो केन्ना विरोध आसून ताका कोण कितें म्हणटाले तें ऑटोमॅटीक बंद जावन तेजे फाटल्यान काम लागतालें. ओके. आयज आमी विरोधक पळयता, विरोधक जायते आरोप करता कितें. सो तुमी ह्या आरोपांकडे पळयता आसतना कशें पळयता. पळय आरोप प्रत्यारोप हे सगळ्यांचे प्रत्येक जाण येता कॅन्डिडेट जावं कोणी जावं एकामेकाचेर उलयता, कळ्ळें न्ही. सो आपूण जें कितें करतलो, आपूण लोकां पर्यंत कसो पावतलो, लोकांचें कार्य काम लोकां पर्यंत आपूण लोकांक कशी मदत करतलो हें आपल्याचेर आसा, कळ्ळें न्ही. अशें उलोवप 4 दीस उलयताले आनी 3 दीस उलोवपाक मेळटा आनी 3 दीस उलयत जाल्यार मागीर सगळें पॅक जातलें, कळ्ळें न्ही. पूण हें आसा तुका खबर आसा न्ही, इतले वर्सां आमी काडले आमी पळयता हें राजकारणांत की एकामेकाचे आरोप प्रत्यारोप हो जातात, झगडी जाता आनी कितें जाता हें तितले पुरतीच. मागीर कितें जाता मागीर सगळें एक, कळ्ळें न्ही. सो म्हाका इतलें सांगून दिसता की लोकांक आज भारतीय जनता पार्टीन आमकां बरो उमेदवार दिल्लो आसा. बाब रितेशाच्या नांवान एक स्वच्छ चारित्रवान उमेदवार आसा. तेचे कसलोच आजून पर्यंत दाग ना कसलो. तुम्ही पळयात, कळ्ळें न्ही. तो उलयता कमी पण कार्य करता. काम ताणें हांवें तेजें पळयलां. इवन डेव्हलपमेंटाच्या फायली सुद्दां ही जी आयज आमी झिंगडेमाळ जो रस्तो पळयतलो पाड आशिल्लो सामको, कळ्ळें न्ही. तेणें फाटीं लागून ती फायल पास करून हाडून कशे भशेन ते एकदांचो डामर थंय घातलो. आज आमी सुद्दां गेले नंतर त्या लोकांचें एक हें आशिल्लें की रस्त्याचे बद्दल आज लोक खूश आसा सारके, कळ्ळें न्ही. सो बाकीच्या वाठारांनी कितें कितें कामां जाता म्युन्सिपालिटीच्यान ताणें जायतीं कामां केल्लीं आसा. आज आमचो म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग जाली आमची. आयज आमचो रिवर प्रोजेक्ट उबो जाता तो तेज्या फावंडेशन घातलां. आमचे विशीं राणे सर आशिल्ले तेजें जालां. तेजे उपरांत आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स जो बंद आशिल्लो तेका आमी जे मार्केटवाले जे सकयल शेडी बसताले तेंकां हाडून वयर बसयले आमी. अशे जायते विविध ज्यो सवलती लोकां पर्यंत लोकांक दिवपाचें काम आमचें सरकार करता, आमचो मुखेलमंत्री करता आनी मुखेलमंत्र्याच्या सहकार्यानूच आमी हे फुडें वता. राष्ट्राक कितें सांगीत दिसता की तुमच्या वोटार फोंडेच्या. हांव सगळ्या फोंडेकारां कडेन मागतां, सगळे वोटर्सां कडेन की भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार बाब रितेश पात्रांव 14 ऑक्टोबर ह्या दिसा गेलो. ताजे उपरांत ही जागा रिक्त जाली आनी त्या जागेर बाब रितेशाक भारतीय जनता पार्टीन तिकेटीन उमेदवार उबो केल्लो आसा. आनी सगळ्यांचो हांव इतलेंच म्हणून दिसता की फोंडेकार सगळे हुशार लोक आसा. फोंडेकारांनी सगळ्यांनी एक जावन बाब रितेश रवी नायक हेका येता ते 9 तारखेक कमळ ह्या चिन्हाचेर मत मारून ताका भोवमतान निवडून दिवचो. थँक्यू.